आमच्या इंडिया अलायन्साचो काँग्रेसीचो उमेदवार कॅप्टन विर्यातो, काँग्रेस पार्टीचो स्टेट प्रेसिडेंट बाबा अमित पाटकर, म्हजो कलीग आनी आम आदमी पार्टीचो आमदार कॅप्टन वेन्झी बिएगश, आमचो आदलो आमदार बाब डॉमिनिक, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो, माचेर बशिल्ले सगळे मानेस्त भावांनो आनी भयणांनो, प्रतिमान आतां तुमकां हात वयर काडपाक लायली कोण ही कोण ती म्हूण. हिंदू, क्रिस्तांव आनी मुसलमान तिगांकूय म्हारगाय लागता वो ना? काय हिंदूंक म्हारगाय लागना अशें कितें आसा? मोदीचे सपोर्टरांक कितें डिस्कावंट कुपन मेळटा? गॅस मोदी बरोबर रावलो, भक्त जालो, अंधभक्त जालो जाल्यार तुका गॅसाक कितें डिस्कावंट मेळटा? आतां देश आमचे हे भशेन चिंतपाक लागला की पोटाचे इश्यूज जे आहा म्हणल्यार म्हारगाय, नोकऱ्यो ज्यो आमचे पोट आमचे ताजेर डिपेंडंट आहा, पोट अवलंबून ताजेर आसा, हे इश्यूज आतां इमोटिव्ह इश्यूज म्हळ्यार कितें जे काळजान आमी हात घालून धर्म हाडटात. धर्म म्हणटा तो देवाचे देव म्हणटा तो पॉलिटिक्सान हाडपाची गरज ना. तुका देव, तुजो देव तुका व्हडलो आनी सगळ्यांनी सगळे देव मानचे आनी रेस्पेद दिवचो. पूण तूं हिंदू, तूं क्रिस्तांव नाजाल्यार तूं मुसलमान, हाजो अर्थ तूं बरो रुलर अशें जायना. बरो रुलर कोण? जो 10 वर्सां सरकार चलयता आनी 10 वर्सां सरकार चलोवन लोकांक जाता तितलो न्याय दिता. ह्या 10 वर्सान म्हारगाय वाडली, ह्या 10 वर्सान बेरोजगारी वाडली म्हळ्यार अनएम्प्लॉयमेंट वाडलो. गोंयान अनएम्प्लॉयमेंट सगळ्यांत चड आहा, हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट गोंयान आहा. म्हळ्यार आवय बापूय सगळे खंयच्यान पयशे एक करून भुरग्याक शिकयतात, बरो वयर काडटात आनी लास्टाक वयर वतकर ताका नोकरी मेळना आनी ताका भायर वचचो पडटा. भायर वतकर ताका कितें म्हणटात? हो एंटी नॅशनल, हो सोडून गेलो, हो पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन इंग्लंडाक कामाक गेलो. हें सारकें न्ही. सरकाराचें काम आसता की नोकऱ्यो सरकारान क्रिएट करप. सरकारान जे लोकांक शिक्षण दिता ताका नोकरी दिवपाचे प्रयत्न करप आनी ताजे खातीर एक नेटवर्क आनी एक ताजे खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करप. हें जर सरकार करूंक शकना आनी सरकार जर तुका सांगता की हे मुसलमान म्हळ्यार घुसपेटी, नाजाल्यार क्रिस्तांव म्हणटा ते गायेक खातात वो दुकर खातात, हें तुजें पॉलिटिक्सान येवपाची गरजूच ना. गोंयकार म्हणटा ते सगळे धर्माचे लोक बरे भशेन सारके एक जावन इतले वर्सां राविल्ले आहा. गोंयान कम्युनल रायट्स जायना. गोंयांत लोक येतात कित्याक? गोंयान इतल्याच खातीर लोक येतात कित्याक गोंयकार म्हणटा ते आमी सुसंस्कृत, आमी हुशार आनी आमी सगळे बरोबर एक जाती, सगळे जातीचे एक भशेन गोंयकार म्हणून गोंयकारपण मनान धरून आमी जगतात. आमी सगळे दुसऱ्या समाजाकूय रेस्पेद दितात आनी आमची जे UP आनी बिहाराक जाता तें हांगा जायना. कितें जालें रे? हे आतां सांगूं जायना गोंयाक काँग्रेसीचो हें घालो म्हूण तो काँग्रेसमॅनूच म्हूण सांगूं जायना. हांगा कोणूय येवंक शकता हे दिसांनी, म्हणून तें विचारचें पडटा. आतां जाता कितें? आतां आमी कुडचड्याचेर येवया. कुडचड्याचो आमदार आहा तो आतां मंत्री ना. आसा? मंत्री आहा? मंत्री ना. ताका कित्याक काडलो? कोणाक खबर ना. कोणाक खबर ना. करप्शन म्हणून जर म्हणटा जाल्यार सरकाराचेर आपल्याचेर बॉल पडतो येता. सरकार तें म्हणना. हांवें ताजें बरें उलयलेलें. हांवें म्हणिल्लें की ताणें नोकऱ्यो दिल्या आनी पयशे घेवंक ना. हांवें परतें उलयलेलें. इतलें आसून तुजो ताका काडलो. सो कुडचड्याच्या लोकांनी निवडून दिल्ले लोकप्रतिनिधीक ह्या BJPन कितें व्हॅल्यू दिलो हें कुडचड्याच्या लोकांनी चिंतपाची गरज आहा. हें एक जालें. आतां हे लोकप्रतिनिधीन 2012च्यान 2 जिल्हा इलेक्शनां फेस केली, 2 असेंब्ली इलेक्शनां फेस केली आनी 2 लोकसभा इलेक्शन फेस केलें. हें तिसरें इलेक्शन. आनी सदांच येवन कुडचड्यार ते कितें सांगता आसतले की आतां इलेक्शन जातकर 1 म्हयन्यान मायनिंग सुरू. हय मरे? भाशण तेंच. 2012च्यान रडगाणें लागिल्लें तें चालूच आहा. तातूंत मदीं ह्या कुडचड्यान, ह्या सावड्ड्या, ह्या सांग्यार 7,000 मायनिंग ट्रक आहा. ते मायनिंग ट्रक कुसले.
ते मायनिंग ट्रकाचेर ग्रीन सॅश म्हणून घालें. ते मायनिंग ट्रकाचेर फिटनेस सर्टिफिकेट 15 वर्सां जातकर 50 रुपया पर डे घरा कडेन फुडें दवर आनी लाय टॅक्स तो लायलो. डबल इंजीन सरकार आहा. मायनी खातीर तुमचे काळीज कळकळटा जाल्यार कित्याक तांकां हे खातात. ह्या वर्सा तांणी 1 म्हयनो काम केला. 1 म्हयनो ट्रक ओनरांनी 1 म्हयनो काम केला. तूं ताका वर्साचो टॅक्स घालता. डबल इंजीन सरकार आहा. न्याय कित्याक दिना तूं ताका. सरकार तुमचो आहा. आमदार तुमचो आहा. लोक तुमकां मत मारून दितात. मायनिंग हांणी बंद केलें. तुमी आयकुशात की कोण तरी सांगता ते की मायन ओनरांनी मायनिंग बंद केलें म्हणून. मायन ओनरांनी मायनिंग बंद करूं ना. मायन ओनर जोडटाले ते मायनिंग कित्याक बंद करतले. मायनिंग बंद कोणें केलें ते राजदीप सरदेसायाक तेन्नाच्या मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आय स्टॉप्ड मायनिंग म्हणून. कोण तो आतां तो भायर पडलो म्हणून ताचे परते परते नांव काडून कितें उलोवप सारकें जायना. पूण एक खरी परिस्थिती सगळ्यांनी टीव्हीचेर पळयला. आनी तेन्नाचे 2014 इलेक्शन जेन्ना जाल्लें तेन्ना आमी हांगा एक मोटरसायकल रॅली बी काडिल्ली. तो पुष्कळ आशिल्लो आमचे बरोबर. आनी तेन्ना हांगा आमी LED स्क्रीन लावन हेंच दाखयलेलें आय स्टॉप्ड मायनिंग म्हणून. आनी ताजेर मागीर म्हजेर केस घाल्ली ताणें हांगा लोहिया मैदानाचेर. याद आहा मरे तुका. सो ह्यो केसी बिसी येता कित्याक सत्य जेन्ना दाखयता तेन्ना सरकाराक दुखता. सत्य परिस्थिती कितें आसा की मायनिंग बंद करपी मुखेलमंत्री बीजेपीचो आशिल्लो. ताजे मागीर 2 असेंब्ली इलेक्शनां जालीं, 2 जिल्हा इलेक्शनां जालीं, 2 लोकसभा इलेक्शनां जालीं. मायनिंग अजून सुरवात जायना. सरकार तुमच्या हातान आहा. आतां कोणाक ब्लेम करपाचो. नेहरूक कोणाक ब्लेम करूया. नेहरूचेर घालया काय इंदिरा गांधीचेर घालया. कोणाचेर घालया. अरे ते बावडे घोंसले ते गेले. तांचेर मेल्ल्या लोकांचेर उलोवन कितें फायदो. तुमी जिते आहा. तुमच्या हातान पावर आहा. तुमकां मायनिंगाच्या एरियेंतले लोक मतां मारतात. कित्याक मारतात ती म्हाका कळना. तुमचे सामके तुमकां पातीशेर केलें तांणी. तुमच्या ट्रकांक कळम आयली. इतलें आसून पसून तुमी तांकां मतां मारतात. कित्याक मारता तें म्हाका कळना. हिंदू म्हणून मारता ते ताजे खातीर हांवें पयलो प्रश्न विचारलो. हिंदू म्हणून तुमकां डिस्कावंट आहा काय म्हणून. डिस्कावंट आसा. कसले कुपन मेळटा. गॅस घेता तेन्ना डिस्कावंट. पेट्रोल घालता तेन्ना डिस्कावंट. हो मेळटा जाल्यार मारा मरे मत. हांवूय म्हणटा मारा म्हणून चल. पूण हें मेळना जाल्यार कित्याक मारता मतां. तुमचे पोटाचेर आयिल्ले आहा ते. मायनिंग म्हणटा ते धंद्यान एक कुडचडे वयर काडले. मायनिंग धंद्या खातीर कुडचडे तेन्नाच्यान वळखतात लोक. आज कितें केल्लें आहा. कुडचड्याच्या आमदारान देश नॅशनल इंट्रस्ट ताणें डबल ट्रॅकिंग करपाक दिलें. आनी सरकाराच्या तकलेन कितें आहा. सरकाराच्या तकलेन आज 15 मिलियन मेट्रीक टन जे कोळसो वता ते 14 ट्रेनी खंय दिसाक वतात. त्यो 50 करपाचो विचार आहा म्हणल्यार 100 ट्रेनी दिसाक वतल्यो. तो कार्बन आहा तो तुमचे कुडचडेकारांचे पुलवामांनी उरतलो. ताका एन्थ्रोसिस म्हणून एक दुयेंस म्हणटात. आनी तातूंत पुलमाव तुमचे म्हळ्यार लंग्स तुमचे कोलॅप्स जातले आनी तुमी हांगाचे लोक मरूंक लागतले. तुमकां फायदो कितें. ट्रेन हांगाच्यान पासार जाली. डबल ट्रॅकिंग जालें. फायदो तुमचो कसलो सांग म्हाका आतां. नॅशनल इंट्रस्ट म्हणटा न्ही. कसलो नॅशनल इंट्रस्ट. खंय कुडचड्याच्या लोकांचो फायदो जाता. दर फायदो जाता जाल्यार तुमी करा. फायदो तुमचो कांय ना. हो दिगंबर कामत येतलो हांगा. ताणें मडगांवाक गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट सुरू करूंक जालो ना. आमची म्युनिसिपालिटी आसतना 1 वर्सान आमी करपाचे आसले. आतां मडगांवची गार्बेज कुडचड्यार येता. वालोर कुडचडकारांक वालोर. तुमी आमची गार्बेज घेतात. वालोर दिवपाचो तुमकां. हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. मडगांवचो आमदार कांय करना. आपले गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट घालपाचें कांय करना. आतां ती गार्बेज काडटा आनी कुडचड्यार धाडटा. सो तुमी कितें करतात. तुमी कोळशाचे तुमचो पुलमाव काबार करून घेतात. सगळे जगाभरची गार्बेज तुमकां घेतात आनी हाका कितें म्हणटात. इन शॉर्ट हाका म्हणटात विकास. हो विकास हो कसलो विकास. 2014 इलेक्शनाक हांव रेजिनाल्डा बरोबर आयिल्लो तेच आहा. हें अशेंच तो हेच म्हण तशें आहा. तेन्ना इम्पेरियल ब्लू विस्की नाशिल्ली दिसता. दुसरी हाडली कितें रॉयल स्टॅग हाडली. पूण तशेंच आहा तें. कांय चेंज जावंक ना. पूण कितें जालें. विकास कसलो केलो तुमी म्हाका कांय कळना. म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग खंय चालू आहा. 2 वर्सां जालीं अजून वयर येना. सिवरेज खणला कंप्लीट जायना. केन्ना जातलें कोणाक खबर ना. PWD मंत्र्याक काडलो. सो कुडचडेकारांचे फ्युचर फुडार तुमचो काळखान आहा.
तुमचे मायनिंग केन्ना सुरवात जातले कोणाच्याच सांगूंक जायना. गोंयचो टॉप मायन ओनरान म्हाका सांगला हे भशेन जो सिस्टमान तुम्ही हाडला आपूण जिवंत आसा म्हणसर हे मायनिंग जायना म्हणून हे म्हाका सांगिल्लें आहा. आनी म्हाका ताचें नांव सांगपाचें नाका इतल्याच खातीर कित्याक आनी एक कंट्रोवर्सी सुरवात जातली म्हणून. पूण ताणें म्हाका हें सांगिल्लें आहा. नाजाल्यार तुमी विचारात आनी हांव कोण सांगता तोय तुमकां कळटलें. ताचे कडेन खूब मिडिया हावजीस बी तातूंत इनवॉल्ड आहा. विचारा ताका तो सांगतलो तुमकां खरें कितें तें. आनी हांव कांय एक्सपर्ट न्ही मायनिंगांत म्हण म्हाका कांय कळना तें. ताणें सांगिल्ली खबर हांवें आयकल्या. पूण ही परिस्थिती आहा मायनिंग जायना. बरें दुसरें कितें 150 फॅमिली सँड मायनिंगाचेर डिपेंडंट आहा. दुसरे कडेन सँड मायनिंग जाता कुडचड्या लिगल सँड मायनिंग कित्याक जायना. सरकारान उत्तर दिवचें सांगचें बाबा की आमचे कडेन डबल इंजीन आहा आनी आसा तितली इंजिनां तुमचीच आहा ती म्युनिसिपालिटी तुमची आहा. सँड मायनिंग लिगल कित्याक जायना. 150 फॅमिली ताचेर डिपेंडंट आहा. दार बांदोड्यार येते आहा ते जीपी आसात. जीपी वतात हांगा दूधसागराचेर 430 जीपी आहात. 430 फॅमिलीचे पोट ताचेर अवलंबून आहा. हांचेर 265 रुपीज 65 रुपया एक्स्ट्रा घाले. कोण एकलो पाटील म्हणून आयलो ताची पाटीलाचे फी काडल्यान त्यो घाल्यो. आतां ट्युरिस्ट फुटफॉल कमी जाला तांचें पोट उडयलें. कोणाचें तिसऱ्याचेंच एक बीजेपीचे वर्कराचें पोट तातूंत फुल्लें. ताजें जालें ताजें जिवीत जालें बसलें सेट. तुमी काबार. हो विकास हाजेर तुमी विचार करपाची गरज आहा. हो विकास काय म्हणून. विकास म्हणटा तो कसो. विकास म्हणटा तो सगळ्यांक फायदो आसूंक जाय. एक बीजेपीच्या वर्कराक फायदो जावप न्ही. कोविडाच्या टायमार ते वर्कर जाले वर्कर लेबरांक जे पयशे मेळपाक जाय आसले ते तांणी बीजेपीचे वर्कर लेबर जाले. पंच सरपंच कावन्सिलर लेबर म्हणून जाले आनी पयशे खाले. लेबर गेट म्हणून स्कॅम जाले. आमची पार्टीन ते एक्सपोज केल्ले. सो अशें हे करप्ट सरकार गोंयचो. हो करप्ट सरकार आतां डबल इंजिनाच्या नांवान एक कॅन्डिडेट तुमचे फुडें घेवन आयल्या. कॅन्डिडेटाक गरिबी कळटा. कॅन्डिडेटाक म्हारगाय म्हणल्यार कितें ती समजता. हाजेर विचार करा मरे तुमी. म्हारगायेन तुमकां डिस्कावंट मेळटा. तुमकां नोकऱ्यो इजी मेळटा. पयशे दिनासतना तुमकां नोकऱ्यो मेळटा. सगळ्यो नोकऱ्यो तुमकां कुडचडकारांक मेळटा. तुमी चड कोळसो खातात आमची मडगांवची गार्बेज खातात म्हूण तुमकां कितें बेनिफीट कितें आसा. हाजे विचार करा मरे तुमी. हे जर विचार करूंक शकना आनी एक तकलेन धरा हे इलेसांव जे आहा पळय हे आमचे असले अर्ध लायफ काबार जाल्ल्या लोकां खातीर हे इलेसांव आमचे फुडले पिळगे खातीर. फुडली पिळगी ह्या लोकशायेन जगतली. आमचे भारताचे संविधान जितें उरतलें काय हांगा हुकुमशाही जातली. तूं उलयल्यार तुका भितर उडयतले. ओपोजिशनाचें काम कितें. ओपोजिशनाचें काम सरकार खंय चुकता तें पॉयंट आवट करप. सरकाराच्यो खोड्यो काडप आनी सरकारान तातूंत सुदरप आनी गूड गव्हर्नन्स दिवप ही लोकशाही. आतां जर लोकशायेन तुका उलोवपाकूच मेळना उलयल्यार तुका काडून भितर उडयता जाल्यार कसली लोकशाही. आज ही परिस्थिती आहा. सिटींग मुखेलमंत्र्याक काडून भितर उडयल्लो आहा. ताका जर भितर उडोवं येता म्हज्यान तुजें कोंत आहा सांग म्हाका तूं. आनी जर आमचें कोंत ना जाल्यार आमी लोकशायेन कितें आमी कसो आमचो सूड कसो काडटले. सूड मताचेर काडूंक शकता आमी. फक्त एक मतान तुज्यान कितें तें करूंक दाखोवंक जाता. नाजाल्यार तुका आनी कांयच ऑप्शन ना. कसलोच चान्स ना तुका. हे एकूच इश्यूचेर तुज्यान कितें तें करूं येता. आनी तें म्हणटा तें मत मारप. मत म्हणटा तें तुजें एक धार्मीक कर्तव्य. देवान दिल्लें कर्तव्य कशें. आनी तें तुवें बरे मनशाक दिवप. बरो मनीस जो देशा खातीर कितें केलां. बरो मनीस जो बारीक मनशाक समजूंक शकता. बारीक मनशाचे मनाचे उमाळे समजूंक शकता. अशे मनशाक तुमी निवडून दिवपाची गरज आहा. आनी तसो मनीस आमी सगळे एक जावन इंडिया म्हणून अलायन्स केलां. हे इंडिया म्हणटा कित्या खातीर केलां. इंडिया म्हणटा लोकशाय राखपा खातीर एक जाले. संविधान राखपा खातीर एक जाले. आमी आमचे भितर तकल्यो जर फोडल्यो जाल्यार आमी तकल्यो फोडूंकूच उरतात आनी तिसरो चान्स मारून वता आनी सावंतवाडी सरकार गोंयांत येता. हे जावंक जायना म्हणून आमी एक जाल्ले आहा. आतां आमचे बरोबर एक जायना ते कोण. आमचे बरोबर एक जायना ते मनीस जे केन्नाच हे मुखेलमंत्र्याचें नांव काडनात खंयच. आनी मुखेलमंत्री तांचें केन्नाच नांव काडना. आतां हांव तांकां फामाद करूंक सोदना कित्याक तांकां हे दिसांनी कुत्रो खायना. ही परिस्थिती जाल्ली आहा तांची. ते रावता कोण तरी आपल्याचें उलय आनी मागीर आमी फेसबुकाचेर ताचेर घालप म्हणून आनी आमी ताचेर रिप्लाय करूंक बस म्हणून. आमी हे क्वेश्चन पेपर आन्सर करपाक येवंक ना हांगा.
आमी सत्य कितें तें लोकांक सांगूंक आयल्या आनी बरे भशेन गोंयकारपण राखून आमी मत मागूंक आयल्या. आमी कोणाक क्रिटिसायज करून मत मागना. आमी तो चोर म्हणून आमकां वोट कर अशें म्हणून सांगना. आमी कित्याक बरे, आमी जो न्याय म्हणून घेवन आयल्या तो अमित पाटकर तुमकां सांगतलो तांचे पक्षाचो हे तो मॅनिफेस्टो, तो सर्वसामान्य मनशाक कसो न्याय दितलो ते तो दाखयतलो आनी तो सांगतलो. हांव इतलेंच सांगूंक आयला की आमी एक जाल्या एक कारणा खातीर, एक जाल्या आमी लोकशाय जिती दवरपा खातीर. गोंयांत जर लोकशाय उरली ना जाल्यार आमची भुरगीं गोंयांत रावची ना, गोंय सोडून वतलीं. गोंय तुमकां गोंयचे भायर व्हरून विकपाचें आहा, गोंय व्हरून घाटार विकपाचें आहा तुमकां. हें तुमी विचार करपाची गरज आहा. आनी हें जर तुमकां नाका जाल्यार तुमी चिंतूंक जाय तुमचेंच. हांव लोकांचे जगाचें चिंत म्हणना, हांव मणिपूरचें चिंत म्हणना. तुमी तुमचें चिंता तुमच्या पोटाचें. 7,000 ट्रक आहा सांगे केपें, सांगे कुडचड्यान, सावड्ड्यान. 7,000 फॅमिलीचे पोट पळयात. ते 430 जीपवाले आहा, ते 170 सँड मायनिंगान इनवॉल्ड फॅमिलीज आहात. तांकां न्याय मेळटा हो सरकार न्याय दिवंक शकता? ना. ना जाल्यार मागीर तांचे बरोबर कित्याक रावतात? आमी जो न्याय दिवंक शकता हो तुमच्या खातीर एटलिस्ट झगडूंक शकता असो मनशाक हाडिल्लो आहा. तो सरकार करतलो, तो मंत्री जातलो आनी तो तुमकां हें करतलो तें दितलो म्हणून आमी सांगूंक येवना. आमी सेंटा क्लॉज न्ही, आनी हो क्रिसमस सिजन न्ही, हो इलेक्शन सिजन, हो गरमेचे दीस हे. हीट चालू आहा आनी हेटूय चालू आहा. इलेक्शनाची हीट आनी इलेक्शनाची हेट. इलेक्शनाची हेट खंय आयकूंक येता आमकां. बीजेपी कडच्यान कसलोच विकासाचो आवाज येना. जो प्रधानमंत्री 400 पार म्हणटालो ताणें काल इंटरव्यू दिवन आमकां 270 दिया म्हणून सांगलां. गिव अस 272. हाचो अर्थ कितें? 400च्यान 272 पावलो. अजून मेरेन ही सेकंड फेज मरे, ही सेकंड काय थर्ड फेज रे. आतां ही थर्ड फेज जावपाची आहा. आनी कितल्यो उरल्या फेजी? आनी 3 उरल्या. सो अर्द टायमाचेर 272चेर पावलो. 400च्यान 272 पावलो. सोंपा म्हणसर खंय पावतलो ते पळया तुमी. सारके अनबायस्ड चॅनल पळयात. ध्रुव राठी म्हणटा ताका पळयात. तो हो कोण तो हो कोण तो हा तो ना तो जर्मनी गर्लफ्रेंड ताचे जर्मनीचे. तो इंडिया राखपा खातीर हें करता. रवीश कुमाराक पळयात. थंय तुमकां खरें कितें तें कळटलें. उरिल्लें सगळें फिक्स. कांयच मेळना तुका. पेपरवाल्यांक हांव मानतां पूण तांचे मॅनेजमेंटाक जे हातांत तांचें कितें आहा, तांचें कितें चलता बावड्यांचें. वयर कितें आहा तें कोण जाणा. तुमच्यान सांगूं येता, तुमच्यान सांगूं जायना. ते बावडे येतात. राहुल गांधीचे प्रेस कॉन्फरन्साक चडांत चड रिपोर्टर आसतात. दुसरे दिसा कांयच येना. रिपोर्टर मॅक्झिमम, न्यूज कांय ना, झिरो. हे आतां ही परिस्थिती, हे आमचो देश चल्लो आहा. खूब वर्सां पयलीं हांव चायना गेलो आनी थंय गोंजाव एक अशें स्क्वेअर आहा, टिटो कसो. म्हाका एकल्यान सांगलें ते टिट्यार वच आनी कोंकणीन चायनीज गव्हर्मेंटाक गाळी मार म्हणून. अशें भितर रे उलोवन. फकाणां न्ही, खरें सांगलें म्हाका. आनी तूं पळय 15 मिनटान एक गाडी येतली तांबडे हाची, तांबडे नंबर प्लेटीची, म्हणल्यार मिलिटरी पुलीस तांचे. आमी एक 4 जाण रावले आनी गाळ्यो मारल्यो आमी कोंकणीन गाळ्यो चायनीज गव्हर्मेंटाक मारल्यो. आमचे भितर उलयतात आमी. खरेंच 15 मिनटान एकलो आयलो. जर्मन शेफर्ड कुत्रो आनी AK-47 हातान. कितें जालां काय म्हणलो. खंय रावता? आमी ताका दाखयलें हे हॉटेलान आमी रावतात आनी आमी टुरिस्ट म्हणून. कितें करता हांगा? ना म्हणल्यार आमी बसून उलयता. ओके बसून उलयता. तुका पळोवंक जाय काय म्हणलो. 10 दीस इंटरोगेशनाक आपयतलो म्हणलो. चलोच म्हणलो हांगाच्यान उठून नाकात. आमी गेले रे उठून. थंय चलना कोणाचें जाय. ही स्थिती देशान आमच्या येवपाची आहा. व्हॉट्सएप म्हणून आहा. तूं व्हॉट्सएप जाणा तूं? व्हॉट्सएपाचेर कोण फोन मारतात? सगळे राजकारणी आज दुसऱ्याक व्हॉट्सएपाचेर उलयतात. मेन फोनाचेर कोण मारना. सगळ्यांचे फोन टॅप आहा. गर्लफ्रेंडाक पळय आतां कोळसो वता पळय, कोळशाच्या धंद्यान जो कोण आहा ताजे टॅप जायना. तो देश चलयता. कोळसो म्हणटा पळय तो देश चलयता. गर्लफ्रेंडाक जर तूं फोन मारता कित्यार मारता? व्हॉट्सएपाचेर मारता. तूं ट्रेस दवरना तुजी. आतां हे व्हॉट्सएपान इन्क्रिप्शन जें आहा तांचें, तें इन्क्रिप्शन कोड दी म्हणपाक लागलो गोंयचो आमचो देशाचो सरकार. ते व्हॉट्सएपान म्हणलें पाड पडूं तुमचे देश, आमकां नाकाच, आमी देश सोडून वता, पूण तुमकां आमी एन्क्रिप्शन दिना म्हणून. ही स्थिती कितें? हे पयले सायन तुमकां की हाजे फुडें इलेसांव म्हणटा तें जावचें ना.
हे लास्ट फ्री अँड फेअर इलेक्शन आणि हे लास्ट फ्री अँड फेअर इलेक्शनाक तुम्ही तुमचे फुडाराक आणि तुमच्या भुरग्यांच्या फुडारा खातीर मत मारपाची गरज आहा. हे इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की हाजे फुडें आमी ह्याच ते इम्पेरियल ब्लूचे पोंदा रावन भाशण दितले म्हण ती गॅरंटी ना. हाजे फुडें मिटिंग्यो जातल्यो म्हण ती गॅरंटी ना. हाजे फुडें एक कोण तरी ते डिसायड करतले आनी तुमी उरिल्ल्यांनी सगळ्यांनी हय सायबा म्हणून रावपाचें. एक कोण तरी ओपोजिशन फिक्स करून हाडटले. आतां तांचे कडेन फुटबॉल आसाच, ताका व्हरून दवरप, ताणें एक इलेक्शन पडप, दुसरे थोडीन जिखप, सगळें मॅच फिक्सिंग करप आनी ते आमची असेंब्ली, ती आमचो पार्लमेंट. हें अशें जावपाचें आहा फुडें. हें जर तुमकां नाका, तुमकां जर लोकशाय जिती उरूंक जाय जाल्यार तुमी इंडियाक वोट मारूंक जाय. इंडियाच्या लोकांन इंडियाक वोट मारूंक जाय आनी इंडियाक वोट मारलो जाल्यारूच बारीक लोकांक न्याय मेळूंक शकतलो. चड करून कुडचडकारांक न्याय मेळूंक शकतलो. कुडचडच्या लोकांक हांव एकूच सांगूंक सोदतां, आमदार कितलोय एक्टीव आसूं, आमदार कितलोय एफिशियंट आसूं, आमदार कितनी पार्सनां घरांत हाडूं, आमदाराक काडलो ना, तुमचो व्हॅल्यू कितें उरलो? कोण खात तुमकां आतां? सांग तूं म्हाका. ह्या आमदारांक खंयच्या तोंडान मतां मागप? बीजेपीक? सांग म्हाका तूं. आमदाराक तुम्ही विचारा मत मारता, तुका मंत्री करता पडतो? सांगलां. आतां ह्या दिसांनी गॅरंटी म्हणून येता, हाजी गॅरंटी, ताजी गॅरंटी, मुख्यमंत्री आपली गॅरंटी एक दिता. ती गॅरंटी कितें आहा की तुमचो आमदार मंत्री जातलो म्हणून? ना. तुमची कितें फुडाराची गॅरंटी आहा? ना. मागीर कित्याक वोट मारप? मारा मरे, बरे मनीस हाडिल्लो आहा, कॅप्टन हाडिल्लो आहा. तुम्ही सगळे आनी आमी सगळे एक जावन टीम करुया, ताका कॅप्टन करुया आनी ताका जिखोवया 7 तारखेक. देव बरें करूं.